बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सरस्वत तुमच्या जोडे असून तुमचे सगळे असो. भाव भयणींनो, जाणा सांगतात एक एक घोडेक संवसारा भर कितले मनीस जल्मातात, कितले मनीस मरतात. ते आमकां शिकयता मनीस जल्मता मरोंकूच जाय. मरण एक वजा पोस कशी न्हू. आमी जल्मता घोडेक भुरगेपणान आमी वाडटा, तरणाटे जाता, मागीर जाणटे जाता आनी मरता. पार्ट ऑफ लायफ. सगलो मनीस जल्मता मरोंकूच जाय. गरजेचें मरोंक जाय म्हणून कशें मरता पळय. तर आमचो भाव दिवनीस, देवान ताका 6 वर्सां दिली. देवानूच ताका चलयलो. देवाच्या जायते कामां विसव जातालो. देवान ताका कालचे दिसा आपयलो. हे सगळे तेजे जिविताचे बरेपणां आसत पयलीं स्वते देवाक दिनवास सुटलो. घोडेक खंयचो चुकला जायत मागीर देवा लागीं ताका भोगोस. एक मरण दुबावना, एका घराब्यान एक दूख. बिकॉज बापूय मरण एका घराब्यान दूख येयलें दुबावना. हें दूख मोगान फुडो करून देवाचे सदां पातयेवन बरे भशेन जिवंक तांकां एक एकल्या घरान हाडलें. हेंच मनान धरून हे आमचे बाबाक निमणा दीस करले. तिचे भाव भयणींनो, देवनीस आमचे मदलो देवान आपयलो देखून आमकां दूख भोगता. देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी ताका व्हेलो. आमचे मदलो ताका काडलो म्हूण तुकी आमी जालें खरें. तो सर्गीचो बाप उलो मारून आमकां म्हणटा, पळय सुस्तेल्यानो, वजन भोगतेल्यानो, विशयात तुमकां समाधान करतलो, तुमकां विसव दितलो. तरी आमच्या दुकान ताची भटाय आमकां मेळूं हें दूख क्रिस्ती मनान सोसूंक आनी त्याच बरोबर हे आमच्या भावाक सर्गीच्या सुखान पावूंक बापा लागीं प्रार्थना. देवाक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या बापायक वाटान दी. काकतीचो बापूय तो, सगळे पुजोवणीचो देव तो, सगळे आमच्या दुखींनी खुंतेनी देव देवाक वाटान दी. गीत गावये पुनः नाका सोरयता. सरस्प्रा काकू जन्मची मागणी दोईन तो ऐकून घे. देवनीस तुझ्या चाकराच्या आत्म्याक संवसारांतलो भायर सोरांक तुवें ताका सर्गीच्या सुखाक पावय. भक्तांचो संगाती तुजो कर. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या आसुया वरवीं. तुके सदैव जोड मागुया प्रार्थया. काकूच्या बापा सगळे उजळणीच्या देवा, ससी भगवान आमची जोडटण करताय. मनांचे काडूकांतली जिवितान आमकां तूं पावयता. दुकान सुस्कारतले तुझ्या चाकराची जाळणीश तुजी गाव. सर्वस्परा जावं तूं आमचो आसर आनी बोड. दुकाचे काडोका विलापातान तुजे मुखमंडळ जोडाक आनी शांतीक तूं आमकां वार. तुजे पुतान आमच्या सुन्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो. पुनः जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताजे सोशीत हांव शिकोत आनी विनाक्षी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांचो तुका पुसून वेदी दितूय हे आमच्या भाव कडेन तूं आमकां एकवटाय. ते आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं. आमी कोजेन बेतालो ती मीस आसतली पण येता भायर सरात बरे भाशेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भाव भयणानो, देवनिजो आमचो भाव आमचे फिरगोचेन एक साकिस्तांव कसो बेतीची सेवा करून जियेलो. दिसा दिसपट्टी प्रमाणीकपणान आनी काल्तिकायेन आपलो वावर करतालो आनी सगळ्यांक मोगान वागयतालो. पुनो जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जी कोण म्हजेर वावर दवरता ती मेलीं जाल्यार जिवी आसतलीं, आनी जी कोण जिवी आसात आनी म्हजेर वावर दवरता ती सासनांक मोडची नात. हीं जेजूची बोरवशाची उतरां देवनिजो आमच्या भावान जायते फावटी आयकल्ल्या आनी त्या उतरां प्रमाणे आपले आनी आपल्या कुटुंबाचें जिवीत जिवंक प्रयत्न केले आसतले. मनीस मेलोय जाल्यार तांकां सासणाचें जिवीत आसा हो तीर बोरवासो आनी भावाड ताका आसतालो. कालच्या दिसा देवान ताका आपले वेंगेन आपोवन व्हेला. मनशाल नोदरेन ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्याक एक गोरकार, एक पाय आनी एक शपाय ना जालो. तांकां देवान आपली तोखतली बुजवण फावो कर म्हूण आनी ताच्या आत्म्यांक सर्गीचें राज दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी चवथो आयतार प्राचीत काळाचो समारंभ जावं आनी जेजू आमकां देवाच्या मोगाची खुणां
हाचेर आमी आयज नियाळ करता. आनी ह्या वेळार आमी सगळीं दिओनिसियो ह्या आमच्या भावाक आमचो निमाणो आदिवस करूंक आमी हांगा इगोर्जेंत एकठांय जाल्या. दिओनीस आमचो भाव देवाच्या मोगाची खुणा जालो आपल्या जिवितांत आनी आमकां सगल्यांक आपल्या घोराब्यांत आपले बायले सोबे एक विस्वाशी गोरकार कसो तिचो पोती जालो. आपल्या भुरग्यां सोबे पुता दुवा सोबे एक जबाबदारेचो बापूय जालो. पवित्र सोबेन ती इगोर्जेंत देवाच्या मोगाचो वावर ताणें केलो आनी जायत्यांक पाद्रींक जावं मोठवाशांक जावं पवित्र सोबेक तरेतरेच्या भासांनी ताणें आदार केलो. समाजांत स्वता नितीन तो जियेलो. आयज आमी इश्टानो देवाक दिन वाचता ताच्या जिविताचे देणे पासत आनी तशेंच मागता सुर्गेचें सूख देवान ताका फावो करूंक. हे वेळार आमची बुजवण तिच्या पोतिनीक पुता दुवांक आमी जेजू लागीं मागता. जेजूनूच जे तांचे सोबे रिकामें जालां आपले बुजवणेन आनी आमच्या मागण्यान तें भरून हाडूंक आमी सगळीं भावार्थान हे मिसाची भेटेंत वांटो घेवया. आनी आमी सगळीं दर एक देवाची मोगाची खुणा दुसऱ्या सोबें जावंक वावरुया. आनी हे वेळार आमी कांय पावटी चुकल्या. ह्यो आमच्यो सोखतायो आमी ओळखून घेवया आनी देवाचे काकुतीक उलो मारुया. सगळीं बराबर हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोणवड्या बापा आमा पातक्यांक बोगसोणें दिवन परतून तुजे वेंगेंत घेवच्याक ओप्रेमीत मोगान तुवें एक अजापांचो उपाय येवजिलोय. तुज्या पुता जेजूचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवनपण होच अप्रूप मोगाचो गूट येवची आसा ते दोबाचीक पास्क परबेंत आमी समोरुमताव. तोरी परब बाबार्थान आनी भोक्तीन पाळूंक उर्बेवंत काळजाचे आतुरायेन आनी तातुर्तीत पावलांनी आमी फुडें वचोशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता
जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सगळे मुखेल यादनीक आनी तसोच चालतो लोक आपली नोस्ती घातकेपणां वाडयत गेले. हेरा राष्ट्रांची सोल लोजेची कर्तुबां सगळीं जाणां आपुणूय करूंक लागलीं आनी सोर्वेस्पोरान आपणाच्या मानाक जेरुसाल्यान पवित्र केल्लें तें मंदीर तांणी बोस्टायलें. सोर्वेस्पोरान तांच्या पुर्वजांच्या देवान एका फाटल्यान एक थांबोन आसतना आपल्या संदेशकारांक तांचेशीन धाडले, कित्याक तो आपली पोरसां आनी आपलें तिकान राखूंक सोदी. पूण तांणी देवाच्या संदेशकारांच्या मोस्कोऱ्यो केल्यो, ताच्या पुत्रांची बेपर्वा केली, ताच्या प्रवाद्यांची खेबाडां केलीं. शेवटी आपले पोचेचेर सोरेस्पोराचो राग इतलो पेटलो की दुसरो कांय उपाय ना जालो. काल्देयाचे फौजेन देवाचें मंदीर रासून उडयलें. जेरुसाल्याच्या दुर्गां मोडून उडयलीं. सगळ्यांतांतल्या राज मंदिरांक उर्जो लायलो आनी मोलाचें आसलें तितल्यायचो भस्म केलो. वाटोवलेलीं तांकां नाबुकोदोनोसोरान बाबिलोनियेक परदेसांत व्हेलीं. थंय पर्सियेच्या राजा सोदरेर सोडोसोर ताच्या आनी ताच्या पुताच्या गुलामपणांत तीं जियेलीं. हे भाशेन जे उतर सोर्वेस्पोर जेरेमियासाचे तोंडी उलयल्लो तें शात्ती पावलें. आपल्या सोर्वेस्पोरांचे फारीकपण दिसोर आपल्या उपद्र्यांचे दीस सोंपोसोर 70 वर्सां सोरून वचोसोर हो देश सोणवाराच्या बेकारपणान उत्तलो. आनी सायरस ह्या पर्सियेच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरेमियासाचे तोंडी सोर्वेस्पोर उलयल्लो तें उतर पाळचे खातीर सोर्वेस्पोरान पर्सियेच्या राजा सायरसाच्या मनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यांत अशें परगट करूंक आनी तोकट्याचेर मारून प्रसिद्ध करूंक लायलें. सायरस पर्सियेचो राजा अशें परगट कोत्ता. सोर्वेस्पोरान सर्गीच्या देवान प्रितुमेवेलीं सगळीं राजां म्हजे आधीन केल्यान. जेरुसाल्याच्या शारांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मोदें ताच्या आख्ये पोचेचो ताचो देव ताचे सोवें आसूं आनी तो थंय सोडून वचूं. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. सगळीं म्हणया, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. बाबिलोनाच्या नदीचे तोंडीर बसून सियोनाचे उबाळ आमकां येताले तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणच्या हिवरां रुखांचेर आमचीं सितारां
आमी हुमकोळावन सोडली. साबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पाकून उरूं. तेन्ना थंय आमकां धरून व्हेल्ले ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाल कोरात म्हूण मागून शियोनांत गायताल्यात तीं गितां आमकां गायात रे म्हणटाले. साबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पाकून उरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरक्याच्या देसांक कशें म्हूण आमी गावचें? तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुसाल्या हो म्हजो उजवो हात धरो. साबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पाकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार सगल्या म्हज्या सुखां वयर जेरुसाल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पाकून उरूं. साबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पाकून उरूं. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ता सोवें ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या देण्या वरवीं तुमकां सोडवण मेल्ली. क्रिस्ता जेजूच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केलीं आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलीं. हे परी जेजू क्रिस्ता सोवें आमचें ताय आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेकड्यांक ताणें आपली उपरिमीत कृपा फलीत केली. देवाचे कृपेन वावरता उदेशी तुमकां सोडवण मेल्ल्या. तुमच्या तोस्तोंगी न्हय पूण देवाच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिजास करूं नये, कित्याक आमचें सोडवण आमच्या कोरण्या वरवीं उपजोना. आमी देवाची रोचना. आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्लें बऱ्या कोरण्याचें जिवीत आनी आमी जिवंक क्रिस्ता जेजू सोवें ताणें आमकां रोचल्यांत. देवाचें उतोरें. तुकाराक सगळें विरावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकाच पुताक दिलो. ताचेर विस्तार देवतात ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, जसो मोइजेसान अरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक ससणेचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां ससणेचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचे कास्तीचे फॉर्माट मारींक न्हय, पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्माट ना. जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्माट पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बाबाट धरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारान उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाड सोडून खाडोकाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कोत्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता
तो उजवाडाक कांटाळटा. आपली कोत्तोमां कसली ती कोडोन येना जावं तो उजवाडाक येना. पूण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो कोरन्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी करून तो उजवाडाक येता. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्त. बसा. भाव भयणीनो, अमेरिकान एक स्टोरी बरयणार फामाद, ताचें नांव हेनरी ओहारा. तो जायत्यो काणयो बरयता, पूण ताच्यो काणयो चडश्यो इमॅजिनेशन, खऱ्यो न्हू, इमॅजिनेशन. एक काणी तो बरयता एके बेयातिनीची. बेयातीन ही बेयातीन ग्रेस फॅमिलीची. तिका घरान घरकान्न ना, कोण ना, पूण गिरेस्तय आहा. व्हडलें घर आहा, जायती गिरेस्तय आसा. दुसरे वाटेन खूब देवसपणी, देवसांव करी. ती गोजे वेताली सकाळीं आनी आदीं आल्तार साबार आहा, सगळ्या आल्तारांचेर मीस चलतालें आदीं, आतां चलना. म्हणटो ती सगळ्या पाद्रीच्या मिसा, आल्ताराचे मीस म्हणटात, तांचे सगळ्याच्या मिसान वांटो घेताली. काबार जावंक मीस काबार जातोच सांत आसले, जायती माझी आसलेली गोशें. सगळ्या सांतांशी वेताली, मागणी करी, उमावून घेताली. आनी उपरांत लेट घरा येताली. घरा येयल्या उपरांत दारां न्हांवप आनी कोणाची खबर ना घेवप. तिका कोण येयलो नाका, ती कोणाशी वचोंकूय सुरनासली. लोक शेजारी समारी जो तिका अडकतालो, देवसपणी खूब वेळी गोंयच्यान सादता म्हूण तांच्या मनांत ती एक भाग्योंत वस्तरी, बरी वस्तरी. आनी वस्तरी हेनरी ओहारा सांगता, मिडल एज, जाणटी जावंक चड, पूण एका भाशेन भुरग्याचपणार मेली. आनी मेले उपरांत लोकांचे सगळ्यांच्यो खबरो भाग्योंत मेली. आनी काणयेन हेनरी ओहारा सांगता ती जोडटेक उबी जाली, भाग्योंत पेद्रुशी उबी जाली. आनी पेद्रू तिजें नांव सोदता. तिणें कितें संवसारान बरें केलां सोदता ना, पूण भाग्योन पेद्रूक तिजें नांव मेवलें ना. तो तिका सांगता, वस्तरे तुका हांगा सुवात ना, तूं वच हेमकोणान वच. तुवें कितेंय बरें केलां, वयर पावोंक ना, ते पासत तुका हांगा सुवात ना. वांकडें तोंड करून दुखी जावन ती वेता इफेन्ना. आनी इफेन्नान आसतना सुखी ना ती, सदांच चिंतेस, थॉटफूल. सैतान तिका विचारता, कितें जालां, कित्याक तूं सदांच चिंतेस. ती सांगता, पेद्रूची कितें तरी मिस्टेक जालें बुकार. तो म्हणटा, म्हजें नांव ना. हांव कितलें देवस्पणां करी, कितलें रोजारां मागणी करी, आनी म्हजें नांव बुकार कशें ना. म्हणटच सैतान एक दीस बरो मुडान आसलो. तो खंय भाग्यवंत पेद्रूक फोन मारता, हॉटलायनीचेर फोन जाता. भाग्यवंत पेद्रूक तो सांगता, पेद्रू, हांगा एक वस्तरी आहा जी सांगता आपणाची स्वात एमकोणान न्हू, स्वर्गार. तुजी कितें मिस्टेक जाल्या, मातशें बुकार पोत्तून पळय. आनी पेद्रू पोत्तून बूक सगळो संस्पिता. आनी हातून पोत्तून पयल्या उपरांत सैतानाक तो सांगता, नो मिस्टेक हियर, हांव सारको आहा, तुजें कितेंय बरें हांगा वयर येवंक ना. बरें आसतना जेजून सांगलां, तिणें तर कितेंय बरें केलां म्हूण तिका उगडास येता. कितेंय संवसारान कोणाक तरी बरें केलां उगडास येता, तिका सांग म्हणून स्वर्गार वता. आनी सैतान ते वस्तरेक सांगता, मॅडम, गूड न्यूज, पेद्रून सांगूंक धाडलां, तुवें संवसारान कितेंय तर बरें केलां उगडास येता, सांग, स्वर्गार वता म्हूण तुका. कितेंय तरी बरें केलां तें. आनी ती वस्तरी चिंतता,
देवस्पणां करी रोजार करी मागणी करी चिंतता कितें तरी बरें केलां काय म्हूण उगडास येना. फायनली तुका उगडास येता. एका दिसा एक भिकारी आयलोलो, ताका एक तोमात दिलेलें काडून तेणें. तो भिकारी त्या जनेलार सगळ्या जनेलार मारीत रावलो आनी ती जनेलार धापीत रावली. निमाणें शिकेमेंट बेजार जावन तोमात काडून दिली. म्हणून तें सैतानाक सांगता, सैतान पेद्रूक सांगता. ती सांगता एका भिकाराक तेणें दोयाल करून केलें एक तोमात काडून दिलां. पेद्रू सैतानाक सांगता तोमात, कुसलेलें तोमात तें आमी सांबाळून दवरलां, हितून म्युजियमान घालून दवरलां. कित्याक तेणें बरें कांय करूंक ना, कुसलेलें तोमात दिलां. ताका सांग स्वाद तिजी एमपणानूच. भाव भयणीनो, एक काणी हेनरी ओहारा बरयता. आमकां दाखोवन दिवंक स्वर्गराज्यान भितर सोदतलें जायत जाल्यार देवस्पणां मागणीच केल्या पुरो न्हू, कितेंय बरें करूंक जाय. कालचे दिसा हो आमचो भाव दियोनीस, देवान ताका आपोवन व्हेलो आनी तोय घोडयेक स्वर्गाच्या दारवंट्याशी उबो जालो आसतलो. आनी ताकाय घोडयेक पेद्रून जेजून विचारला आसतलें, दियोनीस, संवसारी जिवितान कितें बरें केलां? आमी ताजें जिवीत जाणो. तो इगोजेचो मनीस, इगोजेन सांकिस्तांव म्हणचे काम ताणें जायतीं वर्सां केलें. देवाक लागीं आशिल्लो, मे बी देवाच्या नांवान जायतें बरें शिंपडायलां आसतलें, जायतें बरें केलां आसतलें. म्हणटा ताणें जेजूक सांगलां आसतलें, आमी म्हज्या जिवितान जायतें बरें केलां सायबा, हें सगळें. आनी सगळ्या बरेपणाक लागून जेजून ताका स्वर्गार व्हेलो आसतलो. बिकॉज ही वॉज मेंबर ऑफ द चर्च. इगोजेन जेजू पासत जायतें बरें केलां. इश्टानो, ताजें मरण आमकांय लिसांव दिता. कित्याक आमी जायतो लोक समजता स्वर्गांत तर वेतालें जायत जाल्यार रोजारां, मागणी, देवस्पणां पिराजीत इतलेंच करूंक. आयज ताजें जिवीत आमकां शिकयता, स्वर्गांत तर आमी वेताले दुसऱ्यांक कितेंय बरें करूंक जाय, जिविताचो कितेंय फायदो काडूंक जाय. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां इस्रायल परजेक देवान कितलें बरें केलें. आपणाची परजां किंवां माय पीपल म्हणलें देवान ताका. आनी तांकां बरेंपण दिवंक जायते मिलाग्री, जायतीं अजापां, जायते प्रवादी, जायतें देवान केलें. पूण ही परजां बरी जावची सुवातेर वायट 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 जायत गेली. फायनली देवाचे पासेस एके भाशेन काबार जाले आनी तांकां सगळ्यांक निर्वाशीत एक्झायल, बाबिलोनाची फौज, असिरियाची फौज येयली, आक्रमण केलें, तांकां आरोयली आनी जायत्या जुदेवांक, हुशार जुदेवांक आपणाच्या गांवांत हाडलें. पयल्या वाचपान आमी आयकलां ही खास सांगता. कित्याक बरें करचे सुवातेर तांणी जायतें वायट केलें. इश्टानो, आमकांय देवान जायतें बरेंपण दिलां, हात पांये आनी जायत्यो दुसऱ्यो वस्तू दिल्या. पूण आमी हे वस्तू घेवन बरें करचे सुवातेर जुद्या भाशेन आमी घोडेक दिसांचेच वायट करीत रावल्या. तर आयज हे आमच्या भावाच्या उगडाच्या मनान दिसा खरीचपणी आमकांय मागुया देवान आमकां जानवाय दिवंक, जिविताचो आमी बरो फायदो काडूं. हे संवसारी जिवितान फकत देवास्पणां रोजार केल्या पुरो न्हू, आमी कितेंय दुसऱ्यांक बरें करूंक, दुसऱ्यांक पावूंक, आदार दिवंक, हे परी आमचें जिवीत जायते बऱ्या पुण्यांनी भरूंक. तो मनीस म्हणटा आमी नको. तरी आसतना आमी ताजे पासून मागुया, देवा लागीं भावार्थान मागुया. सुरक्यांच्या सुखाक तर पावूंक ना, बेगीनच ताका व्हर. फामिली पासून मागुया, कित्याक एक एक मरण एके फामिलीन दुबावना दुखूच. बराबर जियेलो, बराबर वाडलेलो, आतां देवेपेन नाच जालो. म्हणटा तांकांय हें दूख भावार्थान फुडो करून मागुया. आमचे पासून मागुया, कित्याक आमी सगळीं एवरीवन मोत्तेलीं शुअर. एकूच शुअर आमच्या जिवितान, ह्यार कांय शुअर ना. तुमी घरा पावतलीं, गॉड नोस. फाल्यांचो दीस मेवतलो, गॉड नोस. रातीक न्हिदोंक पावतलीं, गॉड नोस. हें सगळें आमचें दुबावाचें मोत्तेलीं शुअर. ते पासून इश्टानो, हें मरण आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. जो मनीस जल्माला मरूंकूच जाय,
हाका लागून बरें मरण तर फावो जातलें, बरें जिवीत जिवया. मागीर तेरेज कलकाटाची म्हणटाली, बरें मरण तो जाय, बरें जिवीत जिये. जो मनीस बरें जिवीत जियेना, बरें मरण केन्नाच ताका फावो जावचें ना. हें शणापण आमकां एकेकिल्याक दी म्हूण खेरीतपणी आयच्या दिसान मागया. आमी सगळीं उबी रावून ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या उर्बी गुरबी समावलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवेनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणीक, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू म्हणटा माग तुका मेवतलें. आमी सगळीं ताची भाव भयणां कशीं आनी देवाची मोगाल भुरगीं कशीं, जें कितें आमी मागता तें तो आमकां कान दिताच. हे वेळार सगळ्या भावार्थान आनी भक्तीपणान कांय आमच्यो गरजो आमच्या बापा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तेवूच मनशाचो जिविताचो माज आनी ताचे बोगोर कांयच ना हें सोत आपल्या प्रवचनांतल्यान आपले पोरजेक पोरगोट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच ह्या जेजूच्या उतरांचेर दियोनिसियो आमच्या भावात ठेवला आसतलो. ताका देवान आपली काकलूत दाखोवंक आपणाचे सर्गीच्या राज्यांत वेळार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दियोनिसियो हाच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी हे आपले बापायचे मरण बाबाताचे नोदरेन पळोवन बोरवाश्यान आपले जिवीत जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मरण कोणाकूच चुकोना हें सोत आमी जोन एकल्यान ओळखून घेवन बापाचें जिवीत देवाच्या उतराच्या आदारान जिवंक आमकां जोन एकल्याक बापाचो आदार आनी कृपा मागुया. मोगाल बापा, आमी ह्या वेळार पवित्र सभे पासत आनी पवित्र सभेन वाडलेल्या आनी पवित्र सभेचो मोग करतल्या दियोनिसियो ह्या आमच्या भावा पासत आमी मागणी केलां. दुसऱ्यांक गरजा पासत मागलां. ह्या आमच्यो गरजो आमकां फावो कर आनी मरून गेल्ल्या आमच्या भावा दियोनिसाक सुर्गेचें सूख दी. हे आमचे मागणे मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन.
मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यान एक बरी शुभेच्छा गावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या दोयाल बापा, आमकां सासणाची सोडवण हाडटात ती देणी आमी तुका संतोशान भेटयता. भावार्थान तांची भक्ती करूंक आनी असल्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांक सोंपता तशें आमचेंच जिवीत भावपणाच्या मोगान हेरा मनशांच्या तारुणा खातीर भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोरोप साबलोल्यांक मोरनांतलीं वाटावच्याक मोइजेसान ओरोड्यांत पितूळचो सोरोप उबारलो, तशेंच हेम कोणांतलो सोरोप चाबलोल्या आमकां सासणाच्या मोरनांतलीं निवारच्याक आनी तुजें सासणीक जिवीत दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक खुर्सार उबारूंक ओगुणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें येवजिलें. भावार्थान ताचेर दोळे घालतात तीं मरणाच्या फोर्मोणाक सांपडनात, पूण तांचें तारण जावन तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. देखून समेस्त देवदूता आनी भक्तां सांगाती तुजे जाणवायेचें आनी मोगाचें किर्तन आमी निरोंतोरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगो टोया. Sogna Gesù amirò Amica scetle pietà, te tu vuoi povane su, amico moro porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा देवन येसाची काकूत कर. ताका संवसारांतलो कालच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवंचो धरून मेल्यांत आमची घरचीं आनी हेर आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची उदीक करून ह्या दुखेस्त कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवनेसियो हो आमचो भाव, इगोर्जेच्या मोगाचो मनीस, देवाची सेवा करपी मनीस. देवाच्या मोगान तो वाडलो. मागणें करून आपलो भावार्थ ताणें आकारलो. मागणें करून आपल्या भुरग्यांचो भावार्थ ताणें आकारलो. मागणें भुरग्यांक शिकयलें, दोतोन शिकयली आनी देवाच्या मोगान तो वाडलो. आमच्या बापा मागणें आपल्या जिवितान साबार फावटी ताणें म्हणलें. हेंच मागणें इश्ट दोतोन आपल्या भुरग्यांकूय ताणें शिकयली. मागणें करून पवित्र सोबेचो नीस मनीस तो जालो. जायतीं बरेपणां ताणें जिवितान अणभवलीं आनी दुसऱ्यांक बरेपणां केलीं. ह्याच ताच्या बरेपणाचो फोड जेजूनूच ताका सुर्गेचें सूख दिवंक आमी सगलीं हे वेळार
जेजून शिकयले मागणे म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी, स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वर्षान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
उबे रावया. प्रार्थुया. भोव दोयाल बापा, तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलोय. हो मोग आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आनी खुर्सार उबारलोल्या तुज्या पुताच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुज्या सासणीक जिविताच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. अशें बसुया. हें घरांतलें आमचें पयलें मरण आमच्या बापायचें तें आमी मानून घेता आनी बापाक दिनवासता. दिनवासिता बोत्रित्वेक बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी हेंच आमच्या बापायचें बोव रित्वीचें गुप्ती देवस्पण आसलें. इगोर्जेच्यो बाती पेटयतना येवनोद बापा तो सदांच काडटालो. आनी आयच्या दिसा आमच्या गायन मंडलान तांकां खबर पासून नासली आसतली. तेंच सुरवातीचें गीत ताणीं घेतलें, देवान तांच्या मनान घातलें. आर्गां दिता मेर्से सायबिणी. मेर्से सायबिणीचो हांवें मोग केलो. तिका तो लागीं आसलो. तिचें गुप्ती देवस्पण ताणें वाडयलें आनी आपल्या बरोवपांनी रोमाशिनी मेर्से सायबिणीचें देवसांव ताणें गुंतून दवरलां. कितें भाशेन दिनवासता हांव जे हांगासर पाद्री आयल्यात पळय ते सगोट आयले ते पायकूच लागून आयले. कित्याक म्हजे वळखी वरवीं, म्हज्या भावाचे वळखी वरवीं हांव सुपुर्लो आसलो तेन्ना सुमार 11-12 वर्सां. त्या पाद्रीनी पायचेर जबाबदारी दिलेली, देवनीस तुवें रातचो न्हिदोंक येवंक जाय. एकसूरपणाची इग्रोस. जेवल्या उपरांत रातचे पांयन म्हाका म्हज्या हातीक धरून तो म्हाका हाडटालो. आनी हांगासर ही कॉम्प्रारीची तांचें ऑफीस कॉम्प्रारीचें आहल्लें आनी थंयसर पांय म्हाका कॉम्प्रारीची व्हडली पेट आहली. वयर न्हिदे, हांव खाला न्हिदतां. आनी हे भाशेन आमी रातचे इगोर्जेची राखण करी आनी आमची राखण मेर्सेर सायबीण माय कोत्ताली. आनी तेनूच तिका सांबाळला आज पर्यंत. मोरच्या वेळार पासून ताका कसलें कोश्ट पडोंक ना. ताची वस्कोताय, ताका दुयेंस कहलेंच नासलें. फकत ताची वस्कोताय, विकनस, नो सिकनस म्हणलेले भाशेन. एक टॅबलेट ताका ना, एक सिरप ताका ना. आनी हांव म्हाका विस्वास दवरता मेर्से सायबीणचेर. फकत 2 दिसांचें खबर. देखून ह्या पाद्री पांयन म्हाका हांगा हाडलो. हांव गोंया शारांत पावलो.
पायन म्हाका कसल्याच कामाक हाडांक ना तूं वच आनी तुमी जाणात पायन आमकां कोणाकूच हाडांक ना बरें करपाक देखून तुमचे सेवेक हांव आसलो म्हजो पांय आसलो म्हजी घोची आहली म्हजे पयलीं हांगासर म्हजो भाव व्हडलो भाव आसलो तो आमी साजीदार करी पांय तर एक दीस वाचप कोत्ता दुसरे दिसा तो वाचप कोत्ता कोण वाचपी नासले तेन्ना म्हजो व्हडलो भाव एंड्रू डिसोजा नव्या पावलाचो तो वावर कोत्ता आनी हे भाशेन हे पाद्री हांगासर पावले पांयक लागून आनी सगल्यांक हांव दिन वाचतां कितें भाशेन आयचें पवित्र मिसाची भेट मुखेली फादर रोमियो गुदिनो दोतोरच्या केंद्राचो संचालक थोडीच वर्सां ताच्या बराबर वावर करूंक म्हाका संदी मेळ्ळी ताच्या पयलीं फादवाला वेलियो पेरेर सर्गेस्त जालो आमच्या घरान जायते फावटी येतालो ताच्या उपरांत फादर आल्फ्रेड वाज ताच्या सांगाता हांवें वावर केला तोय कालच्या दिसा हांगासर आयलो आनी आयच्या दिसांगोर हांगासर आसा मदल्या गोंयचे बिस्पाचो प्रतिनिधी फादर लॅनी डिसुजा त्याच बरोबर सोशल जस्टीस फादर सावियो फेर्नांदीस पवित्र पुस्तकाचो वावराचो संचालक फादर मारियान आमचो आदलो त्याच बरोबर सेवाधर्मी केंद्राचो संचालक सेक्रेटार फादर आफोन्सो त्याच बरोबर आमचो आदलो पातकूर फादर क्लिफर्ड कास्तिलिनो फादर रोनाल्ड आमचो फादर एडवर्ड जायते फावट पांयचो हुस्का धरतालो जायते फावट भेट ताणें केल्या तिथी करून ताका उलोवंक वाचतालो आनी पांय आमचो सगल्या पाद्रींक पातकूर म्हणून नाहल्लो फादर म्हणून नाहल्लो बाबा बाबा करून तांकां वेंगयल्यात आपली माया मोग दिल्या त्याच बरोबर फादर आमचो फादर झेवियर आहा हांगासर तोय आमचो पातकूर आहाल्लो पांय आमच्या पांयक ताणें जो तियात्राच्या वावरार ताणें वावर केला तो ताणें वयर काडलो आनी हांगासर स्टेजीर पांय केलो पादवीगार म्हाका केलो साकिस्तांव आपल्या आपल्यान हे भाशेन पांयचो वावर ओळखून घेतलो फादर झेवियर ब्रागान जो आसा आदल्या गोंया बागयोन जुवाजाच्या नवसुर्णीच्या केंद्राचो आदारी संचालक त्याच बरोबर हांव दिनवासता आमच्या पादवीगाराक किरीत भाशेन सगलें सोंपेपण आमच्या पांयक ताणें दिलें आनी कालच्या दिसा माये मोगान आपुरबायेन तो घरा लागीं आयलो भेट दिली आनी आमकां पांय पसत मागलें आनी आमकां बुजवण दिली तशें दिनवासता पातकुराक फादर लेझली बस्कोरेगो आमी बराबर भोंवता खरें हांवें ताका फकत फोन मारलो आयलो आनी आपणें सगलें कितें केलें यो म्हाका दोतोरागेर चीट जाय यो आपूण घेवन गेलो पंचायतीची कितें कागदां करून आपूण गेलो आपूण सगलें मुखार सरलो पातकुराचो उपकार हांव आडयता आनी हें सगलें कितें CCR टीव्हीचें आनी कितें करपाक ताचो हातभार आसा पातकुराक देव बरें करूं म्हणटा तशें हांगासर आमच्यो माद्री आहात म्हज्या काळजाच्यो माद्री FMCK तश्योच पवित्र कुटुंबाच्यो सिस्टरी सांकवाड कालच्या दिसा त्यो आयल्यो हांगासर आयज सिस्टरी आसा तांकां सगल्यांक दिनवासता त्याच बरोबर दिनवासता आमच्या इगोर्जेच्या स्टाफाक बाय फ्लावियाक फिलीप इजमेरेल सेल्वीन जुझेप राफूल आनी ताचो आदलो सांगाती आमचो नोएल बाब नोएलाक पांय शिकयला आनी नोएल पांयक सदांच उपकारी आसा आनी पांयक तो मानून घेतालो सजमतालो तशेंच आमचे आदले पादवीगार आनी पातकूर आनी तशेंच आदले इगोर्जेंतले सगलो स्टाफ पयलें म्हाका दिसता आवरोर सिल्वेरा आनी बाय रोजिता मेंडीस आतांच्यो आनी आदल्यो फाब्रिकाच्यो तश्योच कॉफ्रारीच्या वांगड्यांक आनी तांच्या मुखेल्यांक हांव दिनवासता कित्याक तांणी आमच्या पांयक सजमोन घेतलो मानून घेतलो त्याच बरोबर इस्कॉलाच्या हेड मास्टरांक प्रिंसिपलाक आमकां घडोवन आहले आमचे लागीं इस्कॉलाच्यो फी ना आमच्यो देव निस्तू काम कोत्ताय भुरग्यांक आमी फुकट शिकयता इस्कॉलाचो उपकार आसा दोतोर लुकास मोंतेरान एकाच उतरान
पायच्या मरणाची चीट दिली. घरा पर्यंत येना म्हणूंक लागलो. आपूण ताका वखता तो जाणटो मनीस, येवची गरज ना. एकाच उतरान ताणें चीट दिली. दिनवासता हांव कोयराच्या भुरग्यांक ताचो मुखेली आमचो क्लियोन डिसूजा बाब आपणेच तिणी म्हाका उडास पासून ना कोयर करूंक जाय म्हणून बाय फ्लाबियान घातली मेसेज आमी पळयता. हांवें तुमच्या जायती सेवा दिल्या, ती आप कशी येतली आप गायतली, तितून तुमकां सगल्यांक कार्ड जाणटा दिन वाचता. तशेंच आमच्या घरान मुजग वाजोवपी आनी हांगा पडलो एकाच उतरान पुतूश बाबान हे मुजग तयार केले. तांचो फुडारी भितरीन रावोज आनी दुसरे तुमकां सगल्यांक कार्ड जाणटा दिन वाचता. तशें दिन वाचता हांव आदली संदेशकारां लेजाव मारी आनी दुसरे आमचे जोमे नवसरणेचे जोमे PPCचे वांगडी तशेंच आतांचे PPCचे वांगडी आनी तशेंच खेरीज भाशेन आमचो मुखेली आंतोनियो सिल्वेरान हो आप खोशेन मिसाचो सेवा धर्म तयार केलो आनी दुसरी भायली जबाबदारी संदेशकारांनी आनी हेरांनी सांबाळली. तांकां दिनवासता. तुमी आमच्या बापायक आसा तसो मानून घेतलो, सांकिस्ता म्हण मानून घेतलो, एक वस्कोद मनीस म्हण मानून घेतलो, सोंसून व्हेलें. ताका लागून आमी तुका दिनवासता. आनी किरीत भाशेन दिनवासता आमच्या मांयच्या तशें पायच्या पयसुल्ल्या आयसुल्ल्या सोयऱ्यांक, म्हज्या मावश्यांक, म्हज्या मामांक, सगलीं बापूल माम सगलीं आहात तांकां हांव कार्ड जाणटान दिनवासता. तशेंच दिनवासता म्हज्या भाव आयज ते भाव हांगासर ना, व्हडलो आनी हांव निमाणो. मदले 3 जाण परदेसान आपल्या भुरग्यां सांगाता, आपल्या बायलां सांगाता येवंक घडोना ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक लागून. देखून तांकां येवंक घडलें ना. ते थिंगासर उल्लासतात, बील आपतात, रडटात. देखून हें सोंपेपण तांकां CCRTVन दिलां. देखून CCRTVक तांच्या मुखेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजे अभांग तांणी सगलो सहकार थंय रावन ते बसायतात, पांय कितेंच उणें करिनाका. म्हजे भयणीक एक परदेसान आसा, एक हांगा आसा ओलिंडा. तिचेर पातयेवन हांव येतालो म्हाज्या कामाक, लोकांचे सेवेक, समाजाचे सेवेक, इगोर्जेचे सेवेक. ती पळयताली पांय. भयण ती दूज जावं पूण हांव तिचेर पातयेवन घेतालो. तिका दिनवासता. तशेंच म्हज्या उन्यांक ती दुसऱ्या घरांतली. आमच्या घरांत तिणी धुव कश्यो पांयच्यो वागल्यो आनी पांयन तांकां किरीत आपल्यो धुवो कश्यो मानून घेतल्यो आनी पांयची बरे भाशेन तांणी सेवा केल्या. पांयचें एक उतर वयर पासून जालें जाल्यार तांणी आपलो ताळो उबारूंक ना. सोंसून गेलो, ल्हान जाली, सोंसलीं आनी भोगलीं. हांव विसरोंक सोदिना म्हज्या भावाचो ड्रायव्हर आहाल्लो विश्वास, मुरगांवकार, वयल्या भाटांतलो किशोर म्हणून वळखतात ताका. हे कोरोना व्हायरस पिडे समयार गाडयो भोवना जाल्यो. ट्युरिस्टांक भावान सांगलें, गाडयो तूं आतां चलयना काय, तूं घरा लागीं ये आनी पांयची सेवा कर मातशी. ताणें एकाच उतरान ताणें गाडयो चलोवपाच्यो सोडल्यो आनी म्हज्या पांयच्या हातीक धरलो, ताका चलयलो, ताची सेवा केली. आपलो पांय कसो ताणें घेतलो. हो हिंदू आमचो भाव. कितेंच पांय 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 करून ताणें बरे भाशेन पांयची सेवा केली. नाडयतालो पासून ताका, सगळें पळयतालो, विटेन हाल्लो. आनी ही सेवा कोत्ता कोत्ता अकस्मात एकाच दुयेंसान आयज दुयेंत जालो, दुसरे दिसा मेलो बावडो. ह्या विश्वासाचो उपकार म्हणजे विसरूंक जायना. आज विश्वास स्वर्गार आसा आनी पांय आनी तो विश्वास बाराबर मेवतले विश्वास म्हाका आसा. तशेंच आमची सेजान ही आमची हिंदू भयण सुरेखा पांयक सकाळची बरोवंक येताली.
उलयलें आमी कोत्तालीं हांव पूण सकाळ फुडें ती येताली आनी पांय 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 म्हणून पांय घे हा आनी ती पांय माये मोगान बरयताली. आमची शेजाऱ्यां केन्नाच आमची शेजाऱ्यां आमकां उणी जाली ना. पांय आमच्या शेजाऱ्यांक सोडून आमकां वेतालो आनी शेजाऱ्यांनी आमकां सांबाळल्यान. आमचो सर्गेस्त मिंगलू डायस मिंगलू म्हणटा आमी तांगेरूच आसताले. दुसऱ्या वाटेन आदेलीन तांगेर बसत्यांव तिचो जावूय बसत्यांक एकूच रातची उलो मारलो बसत्यांव रोखडोच बसत्यान दार पडलें बसत्यांव आयलो ताका हांव दिन वाचता. आमचो देडी म्हणटा आमी जॉन जाल्वीस रोड्रिगीस सांतान आनी सगळीं विसरो नांव आमच्या फ्रांसीस भावाक फ्रांसीस पेरेरा जायतो सहकार नवें गोंय बांदता आसतना ताणें आमकां आदार केलो. आल्बर्ट स्टेवीस एडवीन डिसोजा आर्टियो सगळ्यांनी आमकां मागीर मोगान आदार दिला. तशें दिन वाजता आमचो आतांचो ड्रायव्हर मागीर मोगान येता आपा आयज पावलो ना बरो ना तो देखून पावलो ना बावडो ताका बरी भलायकी मागता. आमचो बाबा हिंगासर म्हणजे व्हडलो भाचो म्हाजो व्हडलो नातू पायचो हांगासर फेलोन म्हणून तो मी साजेदार कोत्तालो आनी पायक सदांच वळवी घालिया आपल्या व्हडल्या भाच्याची आपल्या व्हडल्या नातराची वळविकायेन सांगतालो वो म्हजो व्हडलो नातू आनी कितलो मोग ताका तो दितालो. आनी ताणें तांकां घडोना थिंगासान देखून धाकटुलें कितें धाडलां तूं मातशें वाचून दाखय. हांव परवानगी मागता पाद्रीघराची आनी सुपुल्लें बावड्यान कितें बरयलां आपणेंच कितें बरयलां एक बरोवपी कहो जाला तें वाचतलो आमचो म्हजो भयणीचो चेडो एडगर कामिलो. ताणें हें वाचचें त्या उपरांत आमी बरे भाशेन हे मनाचे रितीन वांटो घेवचो. एडगर मोगाच्या बापा गोंयां येवन हांव तुका हांव हिंगयतलो म्हूण अशें हांव रावतालो पूण बाबा कित्याक म्हूण तूं इतले बेगीन आमकां सोडून गेलोय. बापाचो हांबो बापाचोच तो अशें तूं म्हाका म्हणटालो आनी फिरगोजेन सगल्या लोकांक हो आपणाचो नातू म्हूण व्हडपणान सांगतालो. म्हजी मामा म्हाका केन्ना मारतात तूं तेन्ना सदांच म्हाका तिका आडायतालो. फामिलींत कोणें म्हाका कितें वायट म्हणलें जाल्यार तूं ताचेर चालवतालो. बापा म्हाका हें जाय तें जाय म्हूण तुकाच हांव सांगतालो. मागलेली वस्त तूं म्हाका हाडून दितालोय. विसरलो जाल्यार पोत्तून बाजारांत वचून हाडटालोय. माय घरांत ना कसलीच कामां लागून भायर गेल्या जाल्यार माय घरा पावसर तिच्या जिवाक चोर जायनासलें. मायन म्हज्या पाद्रीन माद्रीन तितीनान म्हज्या हाल्लुतून भाव एडगर हांणी तुजी खूब सेवा केली म्हूण तांकां आमी सदांच उपकारी. परदेसान आसात त्या तुज्या पूत धूव सुणो नातरां आनी हेर फामील कोविड-19 हेकडीक लागून येवंक ना जाली. आमी आमचे माती तुका लावंक जाली ना आमकां बोगोस. देवान तुका सर्गीचें सूख फावो करूं आनी तुजें बेसांव सदांकाळ आमचेर आसूं. आदिवास बाबा तुजो हांबो फेलोन लंडन. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. दियोनिसियो ही आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भोक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मोरनाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
सासनाचो विसव सर्वेस्वरा ताका लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकोय. भोव दयाळ बापा दियोनिसियो आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंत तो जातलो म्हूण तीर बोरवाशान पाती येता. ह्या विनाशी जिवितान ह्या तुज्या चाकराक साबार देण्यांनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तां थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेस्वरा आमचें प्रार्थन तुका कृतीन मानून घे. दियोनिसियो तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगोड आनी आमी ह्या संवसारान अजून आसाव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कोर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगलीं सदांकाल जिवूं. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. देवदूत तुका दियोनिसियो वैकुंठान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेली रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारान तुका व्हरून पावूं. सदांचे भाशेन सायडीच्या दारांतल्यान भायर सरून शिमितीरीन मातशें वचा. Donne
भाव भयणीराव आता आमी निमाणी मागणी शिमितरी आमचे भाव असो करता मूळ आसता सरकाराचे सॉप आनी मातीचे कायदे आमकां सांगता मातये पगार घातल्या उपरांत शिमितले भायर सरतना ताचे फॅमिलीक हातूय दिवचो न्हू जायनूय मातशी आमी सदांच तुमकां सांगता तुमच्या दाराभिश केले आसतले तरी आसतना सगळ्यांच्या तुमच्या नांवान तुमची सगळी फामील हांव तुमची फसवण दिता तो भायर सरतना विश करिना आमच्या बाबाक देवनेसियो ह्या जिवितांतलो आपणाचो शी देवान आपयलो देखून मातेक केल्ली ताची कूड आमी मातेक लायतो पूण मेदल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतले देखून आमच्या बाबाक सोम्याचे आदीन करये सोम्या आपले शांतीन ताका विंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनः जिवन कर त्या वेळार हें आमची मागणी बाबाच्या आत्मे खातीर आनी तशेंच ताच्या दुखेस्त कुटुंबा खातीर आनी आमच्या सणेकल्या खातीर बाबार्थान देवा देव वाडटले तर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलंय आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपले पाप रडटल्या स्वराक तुवें स्वर्ग बसयलो आमच्या बाबाक तुज्या राज्यान घे तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भागवंताच्या सोम्यान ताका एकजाय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणान बसय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या बाबाच्या घरच्या मोडना वरवीं ताची घरची दुखेस्त जाल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरमोशान तांकां धीर दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां थोडी घडी बरोगीच रावया आनी आमच्या बाबाच्या आत्मे खातीर बाबा लागीं मागणी ही सगळी आमची मागणी आयकून जेजूची केल्या मागण्यांतल्यान ती बाबा थंय उबारून सगळीं बरोबर म्हणया आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जा तुज्या राज्यात आमकां येवं तुजी खुशी सदां तुजी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो आनी आमचे सगळे अश्टका तुजी आमची प्रार्थना बस आनी सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साकराची काकूट कर आपल्या गुन्ह्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळून ताका मन आसलें आनी खरें भावार्थाय हांगा ताका एकठांयलो तेच परी तुजे काकृतीन स्वर्गीय देवताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लागो निमाणें गीत गावया म्हजे मायता घेतलो Moje
आनी एक पावट हो सोयेक येता तुमकां हांव विसरलो तुमकां सगळ्यांक दिनवास आसत तुमी सगळीं अपुरबायेन आमच्या दुकान वांटो घेतलो सगळीं म्हजी इश्टां माती घालप मध्ये मध्ये पहिले घाला पहिले घाला